भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. माथ्या प्रमाणे शुभवार्तान 22 वर्ड 16 आनी 17. मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 16 and 17. मोगाच्या न्हू सकाळीच्या वेळार देवाच्या उतराची सकत आमी अनुभव करूंक जाय. उतार अशें म्हणटा आमकां जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येताच आकाश उक्तो जालो. परतून म्हणटा जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येताच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलो ताणें देखलो. वळ 17. आनी तेदवा आकाशांतावन एक ताळोय हे परी आयकलो. आनी तेदवा आकाशांतावन एक ताळोय हे परी आयकलो. हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो. तो म्हाका मानवाला. तो म्हाका मानवाला. उतार म्हणटा की तेदवा आकाशांतावन एक ताळो हे परी आयकलो. आज शुक्राचो दीस म्हज्या मोगाचो न्हू. आज आमी देवाचो ताळो आयकूंक तयार जावंक जाय. संवसाराचे हर एक ताळे आमी आयकता. जावफ्रो विंगड विंगड रितीन आमी विंगड वॉट्सअपार जायते ताळे आयकता. जायते मेसेजीचो ताळो आयकता. जावफ्रो फुलोवण्याच्या उतराचो ताळो आयकता. आमची मोत थोड्या पटी म्हणटा की तूं तशें कर, तूं अशें कर, तूं थंय वच, तूं अशें कर. जायते पटी आमी विंगड विंगड ताळे आयकता. आज देवाचो ताळो आयकूंक जाय. आज म्हज्या मोगाच्या न्हू संवसाराचो ताळो आयकल्ल्या द्वारी आमी खंती बरी जाल्या. संवसार ताळो आयकल्ल्या द्वारी आमी कंगाल जाल्या. म्हाका उडास आसा सकाळीच्या वेळा एक ल्हानशी टेस्टमनी हांव ल्हानशी घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाच्या न्हू हांव एक आसलो एकलो भुरगो आनी ह्या भुरग्या पारगांवांतचे बारीक एका तराचे एक एक म्हणल्यार मोतीत आसले. म्हळ्यार म्हाका पारगांवांत वचपाचें. कित्याक कळीत ना पारगांवांत वचपाचें. आनी हांव एक म्हणा लागलो की मम्मे म्हाका भायर वचपाचें आनी म्हाका पयशांची गरज आसा. आवय म्हणालें पुता म्हजे कडेन कितें आसा तूं कळीत आसा. तुजी शिकपाक एकदम अशें कॉलेज जाली तुजी शिकपाक आसा तें सगळें हांवें खर्च केला. तुजो बाप येना. तो पयलेच मरण पावला आनी हांव एक ल्हानशें काम करता. तूं कळीत आसा म्हजे कश्ट. मम्मे एक पटी म्हाका भायर वचून तूं पयशे दी. कित्याक म्हळ्यार हांव तुजें सगळें फारीक करता.
ताका लास्ट आवय म्हणाली पुता म्हजेले अशे 2 कांगणां आनी एक चेन आनी एक कानाची ती दिजे की हांव दिता जाल्यार तुवें उल इसारलें ना म्हणून म्हज्यान जायना. पूत म्हणालो मम्मी जर दिल्ले वयसला हांव बेगीस ते तुजे बेगीस सुटोवन दितलो आनी फारीक करतलो. म्हज्या मोगाचेर आवय दिले आनी हो भुरगो पारगांवांत गेलो. पारगांवांत वचूंक आनी पारगांवाची स्टायल, पारगांवाची संवय, पारगांवाची जेवण, पारगांवाची म्हज्या मोगाचेर जे कितें आसा तेणें पळोवंक सुरू केलें. ताचे काळीज पारगांवाच्या वस्तूचेर भरले. ताच्या वस्तूचेर पारगांवाच्या वस्तूचेर खाणा जेवणाचेर म्हज्या मोगाचेर तांच्या सगळ्या त्या वस्तूचेर भुलोवन तो ते पातकाक सांपडलो. आवय वेट करी लागली. 3 म्हयने 4 म्हयने 5 म्हयने 6 म्हयने जाले. भुरग्यांची खबर ना. ओन्ली फोन करता मम्मी हांव बरो आसा तूं बरी आसा न्ही गे तितलेच उतार. म्हज्या मोगाचेर भांगार येलामा घेवंक सुरू जालें. आवय म्हणाली पुता म्हजे कश्टाचे भांगार येलामाक वता. पूत म्हणालो मम्मी म्हाका सारकें काम ना हांव कश्टान आसा. आवयन तोंड धांपलें. भांगार येलामा गेले. म्हज्या मोगाचेर जाल्यार भुरग्याची कांयच खबर ना. 1 वर्स जालें 1.5 वर्स जालें भुरगो गांवांत येवंक ना. आनी जेन्ना ताचो शेजारी पारगांवांत त्याच कंट्रे गेल्ल्या वेळार एक दीस आवय त्या भुरग्या कडेन म्हणा लागली पुता म्हजो पूत मेळ्ळ्यार एक घडी सांग आवय तुजो जायतो उडास करता. आनी हो भुरगो त्या भुरग्याक पळोवंक मेळ्ळो आनी एकदम शॉक. आनी ह्या आवयक ह्या भुरग्यान नेबर भुरग्यान शेजारी भुरग्यान कॉल करून म्हणा लागली माई तुजो असो एकलोच पूत म्हज्या आवयक तेका जाण आमी पूत आसा आज सावन पूत म्हूण म्हाकाची. तुज्या पुतान कितें लॉस केला तुका कितें अन्याय केला ते सगळें विसरोंक ट्राय कर. आनी आमच्या मागण्याची लिंक ह्या भयणीक धाडले. भयणी धाडले मात्र न्ही ते उक्ते करूंक जायनातले. आपल्या भावाक गांवांत फोन केले आनी म्हणा लागली तिका एक मोबायल काडून दी कित्याक म्हळ्यार आनी त्या मोबायलार सदांच मागणें कर मागणें आयकून दी कित्याक तिजो पूत हांगा वायट फ्रेंडशिपान सांपडला. तिजो पूत प्रत्येक वायट लायनीर गेला. तिजो पूत आनी पाटी येवच्या परिस्थितीर ना. तो हांगाची वस्तू भुल्ला हांगाची वस्तूचो ताळो ताणें आयकला. प्रत्येक तरा खोटेपणे जिवीतची आसा. म्हज्या पळय ह्या भुरग्याचे काळीज ह्या एका भयणीच्या काळजाक कितें घाय पडला ह्या तरणाट्या कळीज जालें. मात्र न्ही आपल्या भावाक सांगून पयशे ताण मोबायल काड मागणें आयकूंक दिलो. म्हज्या मोगाचेर सदां मागणें आयकता आयकता ह्या भयणीचे काळीज घट जालें. आनी शेजाराच्या भुरग्याक फोन करून वॉट्सॅपार उलोवंक सुरू केलें आनी म्हणा लागली पुता कांयच ना जाल्यार तुवें पूत म्हणून म्हाका आवय म्हणून मान दिलें मात्र न्ही की म्हाका मोबायल काडून सदां देवाचे उतार आयकूंक दिले. म्हजो पूत कितें करता म्हाका कळीत आसा. म्हजो पूत आज खंयच्या बंदगणी सवलो म्हाका कळीत आसा. पुता तुज्या खातीर हांव पयलें मागता आनी म्हज्या पुता खातीर मागता एक दीस म्हजो पूत सारको जातलो. म्हज्या मोगाचेर सांगून 3 म्हयन्यांनी तिजो पूत गांवांत येयलो. एक लिव्हराच्या पिड्याक सांपोड गळगळे आवयचे पांय त्या रडा लागलो आनी म्हणालो मम्मी हांवें तुका सूख केला हांवें मोस केला हांवें घात केला. मोगाचेर देवाचो ताळो केदाळा तूं आयकताय. सत कितें फोट कितें तूं कळीस जाता. देवाचो ताळो केदाळा तूं आयकताय तुजें काळीज उक्तें जाता. देवाचो ताळो केदाळ आयकताय तुजें चिंताप तुजें मौन उक्तें जाता. देवाचो ताळो केदाळ आयकताय म्हज्या मोगाचेर दैवीक सकत हांव आनी तूं अनुभव करूंक शकता. आयचे अपुरबायचे उतार जावन आसा आमकां म्हणटा की आनी तेद्वा आकाशाचो ताळोय हे परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवाला. मोगाचेर आमी देवाक मानवता तशी जायचे संवसार मानवता तशी जावचे ह्या वैया नागी ते इम्पॉर्टंट न्ही. आमी इम्पॉर्टंट जावन आसा देवाक मानवता जिवीत देवाक मानवता ते बरी जिवंक जाय. कित्याक देवाचे दोळे 10,000 सुर्याचे वर्तेर प्रकाश ते जावन आसा. त्या खातीर हर एक आसा आमी संवसाराचो तो आयकत आसतना पयले बसाचे देवा तुजो ताळो आयकूंक म्हजे काळीज उक्तें कर म्हजें मौन उक्तें कर म्हजें जिवीत उक्तें कर. पळय म्हज्या मुखाचेर दिसान दीस दैवीक सत्याचो अनुभव तुमी करूंक शकतात. आज सकाळच्या वेळा देवाचे एक ल्हानशे मोठे उतार
आम्ही ऐकत असताना आमचे हात आम्ही उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया आणि मागोंक सुरू करया एवढ्या गायनाद्वारे जेजू बऱ्या गवळ्या आणि देवा अर्घा दी, देवाक स्तुती कर, देवा वाकाणी दी, कित्याक ताच्या मोगान आज आम्ही भरोंक जाय, ताचे काकुतीत आम्ही एक जावंक जाय, ताचे दैवी शक्ती बुडोंक जायचे दिसा सगळ्या वाईटा फाटकन नवी सकत ह्या दिसा आम्ही अनुभव करूंक जाय म्हणया. वैसम्या जेजू तू बरो गवळी जावन आसाय, सरकीत हांव तूं देवोन आयलाय आमच्या जिवितांत, आमची काळजां म्हणून तूं उक्ती करते आसाय, आमचे जिवीत तूं नंदन करते आसाय, वाईट तूं म्हाका मेकळे करते आसाय जेजू. तुज म्हजो बरो गवळी जावन आसाय, तुज म्हजो सोडवंदर जावन आसाय, तुज म्हजो जीवदातार जावन आसाय, तूं आराम आनी अंत आल्फा आनी ओमेगा जावन आसाय. तुज्या मोगाचो अनुभव सकाळचो म्हाका दिसूंया, तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दिसूंया, तुज्या मोगान म्हाका भर, म्हजें काळीज म्हजें मौत म्हजें जिवीत तुज्या मोगान भर. आमच्या जिवितांत आज खंयचे कोडू घडीत आसा सकाळीच्या वेळेर जेजू दिवी आमी आवळा, फरो गवळी जेजू काळीज मौत उगाडते आसा आवळा, फरो गवळी जेजू तुका हात लायते आसा आवळा, फरो गवळी जेजू तुका स्पर्श करता आसा आवळा. फळे हांव ती शेळी जावन आसा सुम्या, तुका आज सुकोर गेला सुम्या, तुझे ते आज व्हड म्हाका सुम्या. दोळे आमचे दापया, हात आमचे वयर बारया, स्तुती करया त्या सुम्या कावळा. दोळे आमचे दापया, थोडो वेळ त्या जेजू बापा पुता पवित्र आत्म्या आराधना करया, स्तुती करया, वाकणया, धन्यवाद. We praise and thank you, glory. Spirit and us for the purchase. पदवी तुका जेजू, महिमा तुका, वाकणी तुका, सकाळच्या तुझ्या जिविता जेजू वैरबार, जेजू वैरबार, तुझ्या जिविता जेजू वैरबार, तुझ्या जिविताचो राय धनी सर्वदा जीवनात तुझं वैज डॉक्टर जेजू जाऊन द्यायचे दिसा, तुझं फुडारी तू चलोन वरतलो देव जेजू जाऊन दी. Praise Jesus, glory, hallelujah. पदवी जेजू, hallelujah. फळे हांव ती शेळी जावन आसा म्हणी आवळा. Praise Jesus, glory, hallelujah. जेजू तुका स्पर्श करता आसा सकाळीच्या वेळा, जायती म्हण तुम्ही खातीर फुटल्या, राटा वेळेर फुटल्या, देवाचो ताळो आयकूंक आमच्या काळजां बंद केला जांफळो. ह्या सकाळच्या वेळा तो जेजू ताच्या मोगाचो अनुभव तुका दिता आसा, ताच्या मोगाचो अनुभव तुका दिता आसा. तो बरो गवळी जावन आसा, तुका सोदून आयलो तो आयच्या दिसा ह्या सकाळीच्या वेळा ताच्या मोगाचो अनुभव तुका दिता आसा, दिता आसा, दिता आसा वेळा. सगळ्या पापान जेजू स्पर्श कर, जेजू स्पर्श कर, जेजू स्पर्श कर, जेजू जेजू स्पर्श कर. तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, तुझ्या मोगाचो अनुभव, तुझ्या मोगाचो अनुभव दी जेजू, म्हाका दी जेजू. तुझे
तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी जेजू, म्हज्या जेजू तुझ्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी जेजू, दी जेजू, दी जेजू. म्हजे काळीज कठोर जायना जावं दी, म्हज्या मुखामळ संतोषान भरूं दी, म्हज्या भितर दूख पयस जावं दी. आशीर्वादीत कर जेजू, स्पर्श कर जेजू, स्पर्श कर जेजू, स्पर्श कर जेजू, जेजू. जीसस सकाळच्या वेळा त्याच्या मोगाचो अनुभव घ्या, त्याच्या मोगाचो अनुभव, त्याच्या मोगाचो. Praise you, Jesus. सकाळच्या वेळा त्या सुम्या आम्ही आराधन केला. बापा, पुताक, पवित्रात्म्याक त्रिएक देवाक आम्ही आराधन केला, स्तुती केला, ताका आम्ही वाखाणल्या. मोगाचे न्हू, हर एकल्या जिवितान खंत म्हणली आसा. खंत नातलो मनीस ह्या संवसारान खंयच ना म्हणून येतकी म्हूण म्हाका दिसता. कित्याक म्हळ्यार जुवां प्रमाणे शिकवता विश्व 14:27 निमाणे उतार जेजू आमकां अशें म्हणटा की खंत करची सण सोड, खंत करची सण सोड, खंत करची सण सोड, खंत करची सण सोड. कितले आमी आयकल्यार आमच्या मोतीन विंगड विंगड तेची खंत आसाच. केदाळा म्हणी आमची खंत आमी सोम्याक सोडले आसा गी, केदाळा पुणी आमची फेसर आमी सोम्याक सोडले आसा गी. या म्हज्या मग सोम्या उलो मारले आसा गे आमी, सोम्या सांगले तो म्हाका सोडय म्हणून. पळया फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1:18 आमकां म्हणटा की हान्ना खंती बरी जावन आसली आनी तिची खंत तिणें मनशा लागीं सांगूंक विचारूं ना, मनशा लागीं सांगून रडों ना, मनशा मतीन हात उक्ते करूं ना. पिनेना म्हाका सांगूं ना की तूं म्हाका इतलें दुकां येता आसय. पिनेना तिणें एलकायन त्या घोवालाय सांगूं ना की एलकायन म्हज्या घोवा इतले पिनेना कश्ट दिता आसा म्हाका, तूं कितें आज दोळे धांपून आसाय गी म्हळ्यार गी ना, बिलकुल तिणें म्हणूं ना. ती खंती बरी जावन कश्टाल्या वेळार भितर भरून दवरल्या वेळार ती गेली देवा लागीं. जायते फुडें आमी फ्रस्ट्रेट जावन आसा, म्हळ्यार भरून दवरला, इतलें भरून दवरला की केदाळा बलून फुट्टा म्हणे आमकां कळीत ना. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमकां एक कळीत ना की जायते फुडें वचून म्हजो रसनार हर एक म्हज्या मुखार आसा न्ही गी, म्हजो बसनार म्हज्या सांगात आसा न्ही गी. केदाळा म्हणी त्या रसनार मगर आमचे काळी झुकते गेला गी. हान्नाचे एक एग्जाम्पल आमी घेवया. हान्ना पळया, ती वांचडी उत्तर प्रायज जाली, भुरगीं नात, तिका भुरग्यां मेळोंकच मेळना, ती उत्तर प्रायज जायतच ना. ती पिनेना की केणी ना, एलकायनाय केणी ना, वेता देवाच्या मुखार, वेता देवाच्या मुखार. म्हज्या मोगाचे न्हू, ती फोन कर कोणाक की वरान वर सांगिना, पिनेना म्हाका अशें करता, पिनेना म्हाका अशें करता सांगिना. ती वेता रसल्या देवाक उलो मारता. म्हाका अनेक घडीत हांव एक टेस्टमनी तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचे न्हू, 32 years एक भाव हेवी पियोणें सांपडलो, हेवी पियोणें 32 years. म्हज्या मोगाचे न्हू, भुरगीं व्हड जाली, तांची भुरगीं कामाक लागलीं. आवयक म्हणा लागली मम्मे हाका सोड, कित्याक म्हळ्यार आमी पळोवन आसा ल्हान तूं केदीच बदलना आनी बदलो सोयना. आतां आमी आमच्या पांयार उबे रावल्या, त्या खातीर ताका तूं सण सोड. आमी पारगांवांत आसा, आमी तुका पारगांवांत राणये बरी पोसता. पळय उतार भुरग्यांचे वय तांच्या जिवितांत ती फ्रस्ट्रेट जाली, कित्याक बापाय सारको मोग मेळूं ना. बेबदेपण मात्र पळयल्ले, झगडे मात्र पळयले, आवयक मारचे मात्र पळयले. ते सगळे तांच्या काळजांत एक कोडू घडीत आसली. ताणें सांगलें जांफ्रो ताच्या काळजांत आसलें, ताणें सांगलें जांफ्रो. म्हज्या मोगाचे न्हू, आवय म्हणा लागली की पळय भुरग्यानो, हर एकल्या मनशा जिवितांत खंत म्हणली आसा जाल्यार आमकां काजारा जिवित एक केल्लो तो स्वामी सदांच आमच्या मदें साक्षीदार जावन आसा. इतली वर्सां हांवें सोसून वेला आसणार आनी हांव सोसून व्हरतली, कित्याक म्हाका सर्गीचे राज जायचे आनी तुमच्या जिवितांत बेसांवां जायचे. त्या खातीर हांव म्हज्या घोवाची कितली कश्ट येवं दी हांव सोसून व्हरतली, कित्याक
तुमचे जिवीत इम्पॉर्टंट बेसावा म्हज्या मोगाच्या न्हू बेसावा हर एक मेळची आम्ही हर एक कष्ट सोसल्या वेळा बक्षिल्ल्या वेळा हर एक जिवितान कष्ट आसा कोण घडीत आसा कोण ना कोण अन्याय करता कोण ना कोण दुखयता कोण ना कोण फसयता कोण ना कोण नागयता म्हज्या मोगाच्या न्हू एकडी कुर्साचे दिश्ट कांचया आनी जे कितें जाल्लें तें विसरोन सोडा म्हज्या जिवितान कितली घडीत उदास आसा जायते कश्ट येयले प्रॉब्लेम येयले जाल्यार हर एक वेळा हांव इतलें चिंतून आसा देवा मुखार हांवें उबें रावूंक जाय देवा मुखार हांवें उबें रावूंक जाय म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या भयणींनी कशें म्हणलें गे भुरग्यांनो वय तुमकां कश्टांनी हांवें वाडयलां तुमच्या बापायचे कोडू घडिता तुमी पळयलां समाधान मोग मायपास तुमकां मेळोवंक ना जाल्यार आज तुमच्या बापायक तुमी बक्षिया जशें हांवें बक्षिलां तशें बक्षिया तुमच्या जिवितान तुमी उदरगतीच्या पावंड्यार वचून पावतल्यात म्हज्या मोगाच्या न्हू मालगडे दुयेंसो काजाराचो वेळ आयलो आनी कितें करचें म्हूण कळीत ना पारगांवांत काजार बापायक आपोवचें नाकाय आपोवचें नाकाय कांयच कळीत ना कितेंय जावं आवयन सांगलें उतार उडास आयलो आनी बापायक आनी आवयक दोगांयक टिकेट काड तेणें पारगांवांत काजाराक आपयलें आनी दुवेन काजाराचे 2 दिसा पयले आवयच्या पांयार पडोवन म्हणालें मम्मी तुवें सांगलें उतार म्हज्या काळजांत हांवें जागोवन दवरला त्या खातीर डॅडीक बगसून हांवें काजाराक आपयलें दुसरे बापायच्या पांयार पडोवन तूं म्हणा लागली डाडा तुवें जायते दुखयलें आज मम्मीन कितें सांगलां तें आयकून बक्षिलां मात्र न्ही तुका हांवें स्विकार केला तुका हांवें स्विकार केला एक वर्ड ह्या बापायच्या काळजाक लागले तुका हांवें बक्षिलां आनी तुका स्विकार केला बापायच्या दोळ्यांतल्यान तुका भायर सरली म्हज्या मोगाच्या न्हू काजार रोस जालो काजार जालें परतापाण जालें एक थेंबो वायन पूण ह्या बापायन पिवंक ना लास्ट वेताला म्हणा लागलो की पुता म्हाका कांयच दिवंक ना तुज्या लागीं म्हज्या लागीं कांयच दिवंक तुका ना मुदी दिवंक ना भांगार दिवंक ना तुका कांय हांवें गिफ्ट हाडूं ना एक गिफ्ट हाडला पवित्र पावण मरता पर्यंती आनी हांव पियेना म्हज्या मोगाच्या न्हू आज एक हांवें सांगलें उतार पळय भुरग्यांक परिवर्तन जालें भुरग्यांक हांव बापाय परिवर्तन जालो आमच्या जिवितान परिवर्तन इम्पॉर्टंट जावन आसा तें मार्क चॅप्टर 10 वर्ड्स 46 to 52 एकडी आमी वाचया मार्क चॅप्टर 10 वर्ड्स 46 to 52 कुरडो भारतीय जिवितान एक अती खंत आसली सांफ्रो तो रोडार बसलो जाल्यार थंयच बसोना तो उठलो आनी जेजू ताणें उलो मारलो ताणें सांगूं ना की म्हजे दोळे दिसना हांव कुरडो आसा हांव भारतीय कुरडो म्हाका कोणी म्हण कितें घाला तो त्या दाटीच्या पावंड्यार पावूंक ना जेजू म्हणलें नांव आयकत आस उठलो उबे रावलो आनी म्हणालो की जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर पळय भारतीय मागणी काकुती खातीर ताणें उलो मारलें म्हज्या मोगाचेर आज तुमी रडोवन थंयच बसनाकात उबे रावा उठा आनी म्हणा जेजू म्हजे सर्वंदारा म्हजी काकूत कर सांगले उतरां मोतीन धरनाकात कोणेय तुका अन्याय केला थंयच सांपडोन बसनाका लॉस जाली घडीचा चिंतून करगा नाका तुजो सर्वंदार तुज्या मोदें आसा जायत दितलो झुजारी तो जावन आसा त्या खातीर आज उठोन उबे रावचो वेळ आमचो जावन आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या आयजाय चॅप्टर 60 वर्स 1 म्हणटा की उठ तुवें परजाळीक जावचो वेळ दीस जावन आसा जिवीत तुजें परजाळीक जायचें जालां तुवें उठाचें म्हळ्यार त्या कश्टांत अनवरात दुखीत खंतीत बेसरत उठोन तुवें जेजूचे नेतार लायचे पळया तुज्या मुखार तुज्या मुखामोळ 100% परजळटलें 100% पळय एक मिनीट ट्राय कर उठ त्या खंतीत सोड कोणेय कितें म्हळां तुका जायतो प्रॉमिस केला सोड उठ आनी सोम्या मुखार उबे राव कंटिन्यू उबे राव एक दीस न्ही 2 दीस न्ही कंटिन्यू सोम्या मुखार उबे राव आनी सांग तुजे शिवाय ना दुसरो आसरो म्हाका तुज्या शिवाय ना दुसरो आदार म्हाका तुवेंच म्हज्या पुता बऱ्या वाटेर हाडीची तुवेंच म्हाका सलवार करीची तुवेंच म्हाका बादशा लाभयचे तुवेंच म्हाका सुटका लाभयचे नांव हालना हांगात हांव कित्याक तुजे थंय हांव द्रड रावता पळया रिजल्ट तुमच्या जिवितान
आशीर्वादाचे बेसांवाचे आणि कृपेचे जावन तसो जेजू बदलितालो आमेन. एकडी आमचे दोळे धांपया, एकडी आमचे दोळे धांपयानी मागया वेळा बघाळ बापा या सकाळीच्या वेळार आमचे काळीज, आमचे मोल, आमचे जिबी तुझ्या हातात समर्पण दिता बापा. तू बरो गवळी जावन आसाय, तू शेळयांचो तो मोग करते आसाय, तू शेळयांचो तो मोग करते आसाय बापा. त्या तुझ्या मोगान भर बापा आयच्या दिसा बापा. कोण आयसीयूत आसा बापा, व्हेंटिलेटर आसा बापा, मरणाच्या तणीर आसा बापा, कष्ट ते आसात बापा, दुखागळे ते आसात बापा, सलवालात बापा, रिणार आसात बापा. बापा तांचेर तुवें मात्र नदर लायचे बापा. तांची मुखाबळ परजळ अशें तुवें मात्र करूंक शकता बापा. बापा तुका सकाळी उलो मारते आसा बापा. बापा आज कोणाचे डायलिसीस आसा बापा, कोणाचे किमो आसा बापा. बापा तुझ्या स्पिरितान भर बापा, तुझ्या दैवी शक्तीन भर बापा, तुझ्या ध्यानान भर. सगळ्या वायटाचो निवार म्हणून तुझ्या लागीं परत मागता म्हळ्या गायन जेजू बऱ्या गवळ्या. जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक गवळ्या, सर्गीत हांव तूं देवलोय, सोदून म्हाका आयलोय. पळय हांव ती शेळी, तुका सुकून गेली, तुझे दय भर म्हाका पयसरूंक सोडनाका. पळय पळय हांव ती शेळी, तुका सुकून गेली, तुझी दय भर म्हाका पयसरूंक सोडनाका. मोगाच्यानो आशीर्वाद सोबेसो दीस जण एकल्यांक तो सर्गीचो बाप आयचे सफाव करूं दी. आमचे अनाउन्समेंट अशें आसतलें. आज नुवेम गोवा 14, 15, 16 तारखेर डिवायन रिट्रीट सेंटर नुवेम गोवा. दनपार 2 वरां जावन 7 वरां पर्यंत विशेष कन्वेन्शन 3 दिसा. सुखां नासतना येया. आज तुमी भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक घेवन येया. प्रत्येक तर सुखां नासतना येया. कित्याक म्हळ्यार सांगा एकामेकाक डेलिव्हरन्स सुटकेचे मागणे आसतले. हांव आनी एंटायर टीम फॉर द मॅथ्यू 11 त्या सुवातेर आसतलो. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो शुक्रार आज जावन आसा प्रत्येक डिवायन मर्सी चर्च मीरा बैदार 2:45 to 4 o'clock म्हणचे विशेष आर्ज आमचे टीम चलोवन व्हरतले. त्या सुवातेर येया व्हडा संख्यान. 15 तारखेर म्हज्या मोगाच्यानो एकादशी रिट्रीट ज्ञान आश्रम अंधेरी 9 वरां तो 4 वरां पर्यंत आमचे टीम आनी इतर याजक त्या सुवातेर आसतले. सुखान आसतना येया व्हडा संख्यान. म्हज्या मोगाच्यानो आयतारा सांजेर 4 वरां जावन बुधवारा दनपारां सुमार 2 वरां पर्यंत विशेष कोंकणी रितीर रेसिडेन्स रिट्रीट ताबोर आश्रमा. सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान समेची दैवी सकत अनुभव करा. हांवें युरोप टुराक तुमकां अनाउन्स केल्ले. प्लीज दया करून वॉट्सअप करा. आमी तुमकां आन्सर दितालो आज न्ही फाल्यां न्ही परवा. तुमचे कोणाकी युरोप टूर येवंक आसा येवच्या वर्साचे मांडावळ आसा जाल्यार तुमी प्लीज ह्या नंबराचेर वॉट्सअप करून दवरा. म्हाका येवंक आसा 1 या 2 जाणां. आमी तुमकां ह्या हप्त्यांनी तुमकां आमी आन्सर दितले. देव तुमकां आशिर्वादाने बेसन करपी बरो दी. हांगाची टेस्टमनी तुमी आयकया. प्रेज द लॉर्ड. जॉयस म्हणली भयण मँगलोर तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ऑक्टोबराच्या 20, 21, 22 बिकनकट्टे व्हडले कन्वेन्शनांत ती भाग घेवंक गेल्ली आनी त्या वेळार तिका जायते पोटांत दुखोन आसलें. जाल्यारय तिणें त्या मागण्यांत भाग घेतलें. सकाळी 8:30 तावन सांजेर 4:30 वरां म्हणसर कितेंच अडकळ नासतना तिणें भाग घेतलें आनी घरा आयिल्लेंच परतान तिका पोटांत दुखोवंक सुरू जालें. आनी 24 ती डॉक्टरा लागीं परिक्षा करूंक गेली.
डॉक्टरान सांगलें फूड पॉयझन जाला, इल्लेशे वखद काणयल्यार सगळें सोमाद आसा म्हणून, आनी एकाच दिसा भितर म्हाका बरी भलायकी मेळ्ळी. हें सगळें घडलें. हांवें काळजांत तावन बिकन्नेकट्टेच्या कन्वेन्शना वेळार म्हाकाच अर्पण करून म्हजे पिडेत हांव सुटके खातीर मागलें. देवान केल्ल्या येदा व्हडा आजापा खातीर ती देवाक काळजांत तावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 30 वर्सेस 2. सर्वेस्पोरा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. मँगलोरतान लविना आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. तिणी तिच्या दुवेच्या 2 PU CAT रँक ह्या एग्जामांत बरे मार्क्स मेळच्या खातीर पेटिशन धाडिल्लें आनी मेळिल्लें देवाचें उतर हर एका दिसा म्हणसर ती मागून आसली. आनी बोर्ड एग्जामाच्या 6 म्हयन्या उपरांत सदांय ती तिच्या दुवेक मीस एटेंड करूंक धाडटली आनी तशेंच ऑनलायन एडोरेशनांत मागतली आनी भाग घेतली. आतां तिच्या दुवेचे रिजल्ट आयला. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. तिका 95% मार्क्स मेळ्ळा, तेय विथावट ट्युशन आनी कोचिंग क्लास नासतना. येद व्हडले अजाप केल्ल्या देवाक ती काळजांत तावन अर्गां दिता. आनी तितलेंच न्ही, तिका बरे रँक CAT आनी गव्हर्मेंटांत मेरीट सीट BSc नर्सिंग फादर मुल्लर्स कॉलेजींत फावो जाला. हें सगळें घडलें देवाचें उतर तिच्या जिबेद्वारी तिणें परगट केल्ल्या खातीर. ह्या पासत देवाक ती काळजांत तावन अर्गां दिता, होगलाप दिता आनी महिमा दिता. साम 20 वर्सेस 4. तुज्या काळजाचे अत्रेक तो बागोव आनी सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो सुफळ करूं. प्रेज द लॉर्ड. कारतावन शाळेंत म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या दुवेक मेयांत CA एग्जाम आसली. तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड साम 41 वर्सेस 1. सगळें कुटुंब मागोन आसली. हे एग्जाम फर्स्ट अटेम्प्ट पास जावच्या खातीर ती हर एका दिसा मागोन आसली. देवाच्या कृपेन तिणें फर्स्ट अटेम्प्ट पास जालें आनी बऱ्या कंपनींत तिका काम फावो जालें. देवान केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर सगळें कुटुंब देवाक अर्गां ओगलाप आनी महिमा दिता. साम चॅप्टर 21 वर्सेस 2. तुज्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागयलाय, ताच्या वंटांनी केल्ले मागणें तुवें नाकारूंक नाय. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाऊ आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा ताका कर्नाटका सेन्सस ड्युटी लागली. 28 सप्टेंबरा तावन तांणी ते कामा खातीर ताका आयतारा मिसाक वचूंक आनी ऑनलायन मीस एटेंड करूंक जायनासलें. तो जायते दुखेस्त जाल्लो. तो कशें तरी मीस एटेंड करच्या खातीर मागोन आसलो आनी तो म्हणटा एका दिसा ड्युटीक वेच्या पयलें ताणें देवा लागीं मागलें, आज म्हजें 100% टार्गेट कंप्लीट जावन म्हाका मागण्यांत एटेंड करूंक तूं फावो कर म्हणून. आनी तो म्हणटा देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजें टार्गेट 2:30 दनपाराच्या पयलेंच मुगदलें आनी हांवें 2:45 to 4 o'clockच्या एडोरेशनांत भाग घेतलो आनी वर्थ तें बरेपण म्हाका भोगलें. हें देवान केल्ल्या येद्या व्हडा आजापा खातीर तो देवाक अर्गां होगलाप आनी महिमा दिता. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना.